7 जरी तरी तुवें एक तूं बंडल करून जर तूं सॉल्व केलें जाल्यार भुरगीं आज प्रायवेट वचपानाय आनी अंगणवाडी वचपा लागतल्यो आनी ओवरऑल मॉडल सारको जातलो. घुसपावपाक गरज ना. म्हाका सदां my colleague has also similarly said the same thing. These 7 things, whether you are able to do it in this term or what it is, or you are going to allow us to do it when we come during the next term. हे तुमकां सांगचें. मातसो तू जेन्ना लिडर ऑपोजिशन तुम्ही म्हणजे दोघी म्हणटा तो फुडले फावट आमी येवन करतले म्हणून अरे आमी इतले बेगीन वचपाचें ना. मातसो राव मातसो 2 मिनटां. फुडल्या फावट बी एम येता सरकार घडयता हांगाच नाल्यार तुमी येतले सरकार घडोवपाक ते आनी चिंता करूं नाका. एक मातसो राव. अरे एक मिनिट हांव उलयतां. लिडर ऑपोजिशनाक सांगपाक जाय दुसरो सप्लिमेंटरी जाता. राव मातसो उलयता हांव. अरे हां तू कितें गुणायता गुणायता अरे उत्तर दिवंक ना बसो कित्याक तूं बस 4 मिनटं जावन गुणायता. हेका पयलीं क्लॅरिफाय दिता. हे जे लूज स्टेटमेंट जेन्ना करता आमी सब्जेक्टार उलोवंक जाय. तुम्ही जेन्ना राजकारण मातशें भितर घुवन राजकारणाचेर आमी येवन केल्यार अरे आमी येवन केल्यार तुमी येतले न्हू रे सरकार घडोवपाक. तुमी आनी खंय रावता एक सायडीक. तुमी केन्ना चिंतला तुमी अर्दे हांगा तुमचेच स्पीकर सर बरें